ती म्हजी ऑफर आजही तुमकां आसा. म्हाका मार्केटाचेर कोणाक लेक्चर दिवपाची गरज नासता. आतां जे म्हाका मार्केटाचे थोडे जाण काणयो सांगता, हे मार्केटान हांव येदो आसतना भोंवपी. काळ जसो बदलता तशें मनशान बदलपाक जाय. इतली म्हाका मेमरी म्हजी स्ट्रॉंग आसा. सगळ्या लागीं मागता की भितर येवचे, बसका घेवची, जोरदार ताळयो ह्या उक्तावणा निमतान. आज आमी जवळ जवळ 5 प्रोजेक्ट मोठे चालू करतात. एक प्रोजेक्ट जवळ जवळ 6 कोटीचो रिंग रोडाचेर टोटल प्रोमेनेड, म्हणजे ते तुमकां जातकीर कळटलें ते कितले सुंदर आनी कितले ब्युटिफूल आसतलें तें. ताजो फावंडेशन स्टोन आमी आत्तां थंय घाला रिंग रोडाचेर. ते GSIDC करता. हे 4 प्रोजेक्ट आज जे करतात ते जवळ जवळ 3.5 कोटीचे आसात. तातूंत न्यू मार्केटांत 2 कामां, गांधी मार्केटांत 1 काम आनी हायड्रंट बसोवपाचें, म्हणजे उजो लागल्यार फाल्यां सदांच प्रश्न पडटालो की पालोवपाक फायर ब्रिगेड पावता पर्यंत वेळ लागता आनी कितें जाता. तो प्रश्न एक परमनंट हातूंतल्यान सुट्टलो आनी डक्टायल पायपलायन, थ्रू आवट डक्टायल पायपलायन, तातूंतल्यान न्यू मार्केट जातलें, गांधी मार्केट जातलें आनी सबोध स्टेशन रोडा वयली सगळी एरिया पायपलायन स्टेशन रोडा वयल्यान वतली. आनी ताजे खातीर तुमच्या सगळ्यांचें सहकार्य जाय पडटलें. तेन्ना हांवें मार्केटकारांक सांगिल्लें, तुमकां जाय जाल्यार मार्केट टोटल नवें बांदया. ती म्हजी ऑफर आजही तुमकां आसा. तुमची जर तयारी आसा पूर्णपणे मार्केट नवें बांदून दिवपाची म्हाका कापासाद आसा आनी तें हांव करून घेवपाक शकता. बाजारकार म्हणपाक नाका तें आनी नाका, आमगे ग्रावंड फ्लोराचेर दुकानां आसा ते लोक बोवाळ मारतले, ते खंय वतले आनी कितें वतले. पूण एकच तुमकां सांगता, काळ जसो बदलता तशें मनशान बदलपाक जाय. आज ना जाल्यार फाल्यां केन्ना तरी केन्ना हाजो विकास करचोच पडटलो. मडगांव म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग ती पूर्णपणे रिनोवेट करता. 10 कोटी रुपया खर्च करून टेंडर काडिल्लें, ते टेंडर ओपन जालें, ताची वर्क ऑर्डर ह्या 4-5 दिसां दितली आनी त्या बिल्डिंगेचें काम पत्रकार खूब फाटी बरयताले की ताजेर लक्ष दिवपाक जाय, बेगीन लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक बिल्डिंगेचें कंडिशन बरें ना. हांव पत्रकाराच्या नजरेक हाडून दितां की ताजें काम भोवता ह्या म्हयन्याक सुद्दां सुरवात जातलें. अत्यंत बरी बिल्डींग रिनोवेट जावन आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटली. पार्किंग, ओल्ड फिश मार्केटांत पार्किंग करपाचें आशिल्लें. तुगेलें नवें पार्किंग, हायड्रोलीक ऑपरेटेड पार्किंग, ताजेंय टेंडर काडलां. तेंय कदाचित एक 15 दिसां भितर ओपन जातलें. जानेवारीच्या हाका नव्या वर्साक हे प्रोजेक्ट कंप्लीट स्टार्ट जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटलें. म्हणजे मडगांव शहराचेर सरकारान पूर्णपणे लक्ष दवरलां. आनी आज हांव हेंय सांगता की पिंपळापेट हें सेंटर दामबाबाचें थळ हांगा गोपाळान सांगलें की हांगा मिटिंगे सगळ्यो हांगा जाता. हांगा सगळे जाण येता ते हांगा नाल्ल फोडून मागीर फॉर्म भरपाक वता. जिखून येतकीर पयलीं नाक घासपाक सगळे दामबाबा म्हऱ्या येता, कोणीय जावं. आनी म्हणून हें स्थळ ब्युटिफाय करचें अशी म्हजी एक आतां पयलीं पासून प्रामाणीकपणान इच्छा आशिल्ली. हांव बाब अतूल वेल्लेकारा कडेन उलयलां आनी ताणें म्हाका सांगलां आमचें पूर्ण सहकार्य आसतलें. एक थोड्या म्हयन्या भितर हें पूर्ण स्थळ हें पळय आसा हें टोटल बरे पद्दतीन इल्युमिनेट जाल्लें तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. कितें तें हांव मागीर तुमकां सांगता. म्हाका मार्केटाचेर कोणाक लेक्चर दिवपाची गरज नासता, कारण म्हजो जल्मच ह्या स्टेशन रोडाचेर बॉम्बे काफेक तेकून आज जी कामत बिल्डींग आसा थंय म्हज्या बापायचें घर आशिल्लें, थंय हांव जल्माक गेलो. ताका लागून पिंपळापेट वेल्लेकाराची फामिली हांचे कडेन म्हजे सगळे लागींचे संबंद आशिल्ले. हे मार्केटान हांव येदो आसतना भोंवपी. आतां जे म्हाका मार्केटाचे थोडे जाण काणयो सांगता तांकां खबर ना की हांव येदो आसतना हांगा इस्ताकाले हांगा मटणाचें आनी सगळें दुकान हांगा बाजार हांगा आशिल्लो. फीश मार्केट, चिकन मार्केट, सगळें मार्केट हांगा आशिल्लें एका तेंपार आमच्या भुरगेपणांत. आनी आमी सदांच इस्ताका कडल्यान हाडटाले मटण बिटन. इतली म्हाका मेमरी म्हजी स्ट्रॉंग आसा. आनी म्हणून एक मार्केट म्हाका दिसता की ज्या भागांत हांव जल्माक गेलो तो भाग बरो जावचो आनी त्या उद्देशान कितें करपाक जाय तें करपाची आमची तयारी आसतली. आज पर्यंत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमचे कसलेच प्रोजेक्ट, हांव मंत्री आतां जालां पूण मंत्री नासतना सुद्दां आमचो एक प्रोजेक्ट डॉक्टर प्रमोद सावंतान ना अशें म्हाका म्हणलें ना. हाजो म्हाका खरेंच अभिमान आसा. सगळ्यान पयलीं हांव आमचे आमदार बाब दिगंबर कामत, गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री, तशेंच आमचे मडगांवचे आनी गोंयचे PWD मिनिस्टर. 2 दिसां तेजे घरा कडेन आमी वचत चालूच आसताले आमगेले. पूण तेणें आमकां केन्नाच खंयच्यान खंय हें ना तें ना केन्ना करूं ना.
जेन्ना दिगंबर कामत आमी काँग्रेसींतल्यान जेन्ना BJP येयलो आनी तेन्ना BJP येतनाच ताणें पयली ही आमची शेड रोखडेच येतनाच ते कांय जायनासतना वयली शेड जे हितेश तोटलेकार बीन तेंगे दुकान आसा पळय ते दुकानाची वयली शेड पयली प्रायोरिटीचेर घेतली म्हळ्यार भितर सरतनाच पयली हें डेव्हलपमेंट काम पयलीं चालू केलें हे दोनूय शेडीचे वयले तेजे फाटल्यान आमकां मुन्सिपाल्टीक आसा पळय तसलोच कलर मार म्हणून सांगलो तो कलर पळय हे मुन्सिपाल्टीक मारलो तसलो हेका मारलो तेका लागून सगळ्या पयलीं तेजे आमी उपकारी आसात. खंयच्याय खिणार केन्ना मार्केटाक उजो लागलो बारीक लागूये मोठो लागूये सगळें क्रिटिसिजम आमदाराचेर आनी म्युन्सिपाल्टीचेर वतालें. कितें केलां रे कांयच ना मरे उजो लागलो मरे उजो फायर ब्रिगेड येवपाक 2 वरां लागलीं मरे उदक म्हणल्यार सगळून खाक जालें मरे उजो कित्याक लागलो आनी कशाक लागलो हें कोण विचार करनाशिल्लो. क्रिटिसिजम करप हें मनशाची एक संवय जावन पडल्या. बरें जाल्यार क्रिटिसिजम करतात आनी वायटूय जाल्यार क्रिटिसिजम करतात. ही मनशाची संवय. भांगराचें पसून केलें जाल्यार भांगर चड चकचकता मरे इतलें चकचकता डुप्लिकेट ओरिजिनल काय डुप्लिकेट रे अशें म्हणपाची मनशाची पद्दत. आनी तातूंतल्यान फायर हायड्रंट्साचें जें काम आसा 90 लाखाचें हें व्हेरी इम्पॉर्टंट काम. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.